सगळे म्हज्या नीज गोंयकारांक बरो दीस आवडटा. ह्या दिसांनी तुमी पळयलां फेसबुकाचेर हे रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीचे कितें चलता तें. आयज जायते जाण रेव्होल्युशनरी गोवन्स डिवायड करूंक सोदतात, फूट घालूंक सोदतात. आज हे भावांचे मदें फूट घालूंक सोदतात. रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी ही एका तोडपाचेर बांदून हाडली. त्रास काडून रेव्होल्युशनरी भुरग्यांनी आपली नाखटां जोडून ही रेव्होल्युशनरी बांदलेली. लोकांच्या पयशांचेर, नीज गोंयकारांच्या पयशांचेर हे रेव्होल्युशन बांदून हाडलां. न्हय हे बिल्डरांचेर, न्हय हे रियल स्टेटीचेर, न्हय ह्यो कसिनो लॉबींचेर, न्हय ह्यो कोस्टल हॉटेलांचेर ही बांदून हाडूंक ना. एक नीज गोंयकारांच्या पयशांचेर हे रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी बांदून हाडली. हांव सगळ्या नीज गोंयकारांक सांगूंक सोदतां, जें तुमी फेसबुकाचेर पोस्ट घालतात वा आयकतात तें तुमी आयकोचें न्हू, वो तुमी तें रीड करचें, पूण हें चड तुमच्या मनान घेवचें न्हू. जोरी तोरी तुमकां सारकें आयकोंक जाय जाल्यार तुमी मनोजाचें, आजयाचें, विश्वेशाचें आनी विरेशाचें हे चारय जाणांचें प्रेस कॉन्फरन्स आयकतले, नाल्यार हे सगळे फोटींग. कित्याक इलेक्शन बोरतली पावता तशींच आमच्या रेव्होल्युशनरीक डिवायड करूंक जाय ते तयारी चलतल्यो. आज तुमी पळयलां आसतलें तामिळनाडू ते कशे परीन जिखले ते रिजनल पार्टीज. आज गोंयांकूच रिजनल पार्टीज चड गरजेची, ना तर आमचें गोंय उरलां तेंय काबार करतले. उगडास दवरात. रेव्होल्युशनरी गोवन्स आनी हे नीज गोंयकारांकूय सांगूंक सोदतां, हे जायत जाण म्हणटात मानूज नाका म्हणून. हांव तुमकां सांगूंक सोदतां, जेन्ना एक चॅस गेम आसा तेका किंग, क्वीन आनी रुक्स आसतात, ते तो तुमी काडून तुमी तो गेम जिखते. तुमी एक ड्रीम अशें कशें तुमकां, वो तुमी स्वप्न येतात. किंग आनी क्वीन एक बरीच गरजेची आनी ती आसल्यारूच ते चॅस जिखोंक जाता. तशेंच रेव्होल्युशनरीज आज तुमी मनोजाक, विश्वेशाक, अजयाक आनी विरेशाक काडूंक सोदतात जाल्यार चड मिस्टेक्स तुमकां. रेव्होल्युशनरीज आज त्रास काडून ही घडोवन हाडल्या. तशेंच हे थोडेशे नीज गोंयकार जे फेसबुकाचेर घातात डोनेशन दिल्लें, डोनेशनाचेर अकाउंटेबिलिटी ना. तुमी खूंय आसात तें म्हाका खबर ना. तुमी गोंयांत यात, ह्या रेव्होल्युशनरी बारबर एक ओरोस भोंवात, ग्राउंडाचेर भोंवात त्यांच्या बरोबर FIR तुमचेर घेयात, केसीस तुमचेर घेयात आनी तेन्नाच तुमकां कळटलें तुमचें डोनेशन कितें तें. हे FIR घेवप म्हणल्यार, हे केसीस तेंच्या आंगार पडप म्हणल्यार तांचे स्पायनल कॉर्ड हालतात. तशें करून तुमकां दिसता ते डोनेशन खातात म्हणून तुमी गोंयांत यात आनी तेंच्या बरोबर एक वरस भोंवात आनी तेन्नाच तुमकां कळटलें हे FIR तुमचेर फायल जाता आनी केसीस तुमचेर फायल जाता. तेन्ना ते कितले पयशे स्पेंड करूंक पडटात. ते केसींतले भायर सरतलो जाल्यार 5-6 लाख तांकां स्पेंड करूंक पडटात. एवरी मंथ तांकां 2 म्हयन्यान तांकां परतून कोर्टां वचोंक पडटा, येवपाक पडटा, पुलीस स्टेशनाचेर वचपाक पडटा. हे जायते त्रास रेव्होल्युशनरी गोवन्सान गेल्लेले आसात. दुसरे पार्टीन म्हाका दिसना तेणी गेल्यात म्हणून. तेंचे जायते रिप्रेझेंटेटिव्ह आसतात, पूण आमच्या रेव्होल्युशनरीजांचे आसनात. तेच भाड्या तांकांच भोंवंक पडटा. हांव सगळ्या नीज गोंयकारांक मागतां, हें कितें फेसबुकाचेर चलता तें तुमच्या मनान घेयनाकात. स्ट्रॉंग रावात आनी एकूच हो रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीचो आवंडो तुमकां. एक युनायटेड आमी रावन 2027 हे चेंज गोंयांत हे BJPक भायर मारूंक जाय आमी, ना जाल्यार आमी आमच्याच गोंयांत सांडटले. देव बरें करूं.